फर्स्ट टाइम हिस्ट्री. अध्यक्ष जालो दाजीबाब, कमिटी वेगळी आनी आपल्या ऑफिसान काडली, आमकां भायर मारले. काय ना प्रॉब्लम, प्रॉब्लम ना, बरें आहा. तरी सुद्दां आमी शिगम्याक आयले बाबा. पूण आमी ते घेवन बसोना असो म्हणलें. त्या वर्सा घेवन ना तो न्यू अकाउंट घेवन. पूण पोरूच्या भशेन सिटींग म्हणल्यार मातशें आमकां कितें करपाचें आतां? 4 लाख, 5 लाख आसा म्हणून आं ते कमिटीकूच यूज जातले न्ही. उरले म्हणून आज उरले पडटे. ह्या अकाउंटार म्हणजे ओल्ड अकाउंटाचे 18 वर्साचे 1,20,000 आसले. आज कोणें यूज केले ते? ह्याच कमिटी यूज केले बरें. 1 लाख केले बरें. आज ते 4.5 लाख जाले, ते यूज करता आसले. आज आसा मरे कमिटीचेर. प्रताप गांवकाराच्या पॉल्सान ना, ते थंयच आसा, बँकेन आसा, सेम अकाउंटार आसा. हेच्या फुडें म्हाका कोणेच प्रश्न करपाचो ना. कळ्ळें मरे? हांव क्लियर करता म्हाजें म्हणून मी सारकें उमेश. Thank you. Last 2 वर्सां तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान आमी बरे बरे प्रोग्राम वास्को हाडूंक शकले. सगळ्यांनी सपोर्ट केलो, सगळ्यांनी हातभार लायलो, सगळ्यांनी काम केलें आनी बरो प्रोग्राम म्हणजे आज गोंयभर आमचे प्रोग्राम पळोवपा खातीर, आमच्या वास्कोचेच न्ही तर गोंयभरांतल्यान लोक येवन तांणी हो प्रोग्राम पळयलो. आनी त्या खातीर वास्कोच्या शिगम्या कडेन सगळ्यांचेंच लक्ष रावन उरता की ह्या टायमाक कितें आसा नवें. सो ते नवें कितें हाडपा खातीर आमी सगळ्यांनी परत एकदां एकठांय जावन, सगळ्यांनी परतो हातभार लावन आनी सगळ्यांच्या सपोर्टान शिगमो मोठो करप आनी वास्कोचें शिगम्याचें नांव दवरप होच एक ध्येय आसा. हाज्या भायर आमकां आनी कोणाक कांयच इंटेन्शनूय ना आनी कांय ना. बरो शिगमो जावचो वास्कोचो होच ध्येय. हांव तुमकां सगळ्यांक परत एकदां ह्या मिटिंगेक welcome करता आनी बरे भशेन आमी सगळे मेळून, आमी सगळे वास्कोकार, मुरगांवकार, दाबोलेचे, सांकवाळचे, ह्या फाटी सांकवाळचे जे मेंबर्स आसा थोडे, तांचो एक विचार आशिल्लो की मुरगांव तालुक्याचो हो शिगमो जाता, सो आमकां सांकवाळे जाल्यार कुठ्ठाळच्या भागात तुमी सामके भायर दवरतात. सो तांकांय आमकां दोग जाणांक कमिटी भितर घालून आमकांय काम करपा खातीर, आमचें एक योगदान दिवपा खातीर तुमी हें करचें करचें म्हणून तांकां योग्य दिसता. सो तांचे ह्या वर्सा एक दोन मेंबर कमिटीचेर येवचे अशें म्हाका सांगून दिसता. परत एकदां सगळ्यांचे तुमचे येवकार करता. देव बरें करूं.